नमस्कार। फाटले कितलेच आठवडे गोंयान उदक चर्चा आशिल्ली, त्यो भरमसाट उदकाचे बील येताले। आनी उदकाचे बील आयले इतले भरमसाट कित्याक, ते फक्त ताजो जबाबदार आसा प्रमोद सावंत। आम आदमी पार्टीन जेन्ना पयली घोषणा केली, जी गॅरंटी केली की लायटीचे बील 300 युनिट पर्यंत आम आदमी पार्टी वेव करतले, फुकट दितले, ते घोषणा करतकच ती गॅरंटी तेन्ना आम आदमी पार्टीन दिली। प्रमोद सावंत आनी बीजेपी सरकाराक कशें रियॅक्ट करचें तें कळूना। ताणें एक शॉर्ट टर्म उपाय म्हूण कितें डिक्लेर केलें की गोंयच्या लोकांक पूण 16,000 युनिट फुकट दिता, 16,000 लिटर म्हणजे 16 युनिट। आनी पयलीं आमी सांगिल्लें तशें 16 युनिट म्हणजे फक्त 60 रुपया बिलाचेर कमी जातलें प्रत्येक गोंयकाराचेर। आमी म्हणत आयिल्ले आशिल्ले खंयची स्कीम कॉपी सुद्दां करतलो न्हय, अक्कल जाय पडटा। फक्त तकली जर कोणाक आसा वापरपाची जाल्यार ती कॉपी करपाची, इमॅजिनेशन करून कॉपी करपाक येता, ती सुद्दां बीजेपी कडेन ना। काल जी घोशणा केली, बॅक ट्रॅक केले की आमी लायटीच्या बिलांनी कॅल्क्युलेशन येता, ताका इतलो वेळ लागला लोकां कडल्यान समजुपाक। ऑक्टोबर म्हयन्यान हांवें स्वता म्हापशेचो PWD डिपार्टमेंट जो आसा ते इंजिनियराक विचारपाक गेल्लो, कित्याक सिंगल विडो एक विधवा बायल एकटीच रावता घरांत, तिका सुद्दां बील आयलें 48,000 48,000 ते बील हांवें फोर्सान ते फाटो लागून ताणें कमी करून घेतले आनी जे बरोबर फिगर आसता ताजेर हाडलो। अशीं मागीर लाखांनी बिलां वेगवेगळ्या गोंयच्या लोकांनी आयकूंक मेळ्ळें, थोड्यांक 1.5 लाखाचें बील, थोड्यांक 70,000 बील, अशीं बिलां लोकांक येवपाक लागलीं। तेन्ना काल प्रमोद सावंतान ती दखल घेतली। ते दखल घेवपाक कारण की हे सरकारचे एडमिनिस्ट्रेशन कंप्लीट फेल जाला। ताणें पयलीं खंयची स्कीम इम्प्लिमेंट करपाक अभ्यास करचो पडटा, बेटे कॉपी केले म्हण जायना, एक अभ्यास करून ताजेर कितलो वर्कआउट करतलो। बील टॅरिफ जर रॉंग करता कॅल्क्युलेट डिपार्टमेंट, तो PWD मिनिस्टर आनी ताचो जो स्टाफ बसला ते पूर्णपणे जबाबदार आसा हे लोकांक मानसीक छळ करपाक, लोकांक हॅरेसमेंट करपाक। तेन्ना आम आदमी पार्टी सदांच लोकां बरोबर आसतलो, लोकांचे मुद्दे घेवन सदांच आसा। आमी पयलीं पुढाकार घेतिल्लो PWDच्या मुद्द्याचेर, लायटीचो घेतलोच ताचो आमी 300 युनिटची घोशणा केली, आनी आतां हे PWD बिलांचो जो घोळ केला वॉटर बिलांचो, ताका सावंत आनी पूर्णपणे PWD डिपार्टमेंट मिनिस्टर जबाबदार आसा। तेन्ना बेगींतल्या बेगीन जाणें कोणें पयशे भरले बिलांचेर, बेगींतल्या बेगीन सावंतान ते रिफंड करपाक जाय, हे एकदम गरजेचे आसा। बेगींतल्या बेगीन कोड ऑफ कंडक्ट सुरू जावच्या पयलीं सगळें जावपाक जाय रिफंड, हे की लोकांनी कश्टान कमयल्लो पयसो हे बिलां फुडल्या रॉंग बिलां सगळीं तुमच्या उदकांत नाटक झेलपा खातीर। कित्याक तुमकां 300 युनिट आमी जेन्ना वीज घोशणा केली कशें रियॅक्ट करचें तें कळुना, आनी हो सगळो तुमी घोळ केलो। तेन्ना सावंतान तुमकां शिटकावणी दिता, फुडल्या 8 दिसां भितर जे पयशे गोंयकारांनी भरिल्ले आसा तुमच्या भरमसाट बिलांचे, उदकाच्या बिलांचे, ते रिफंड करचे। आनी आमकां PWD डिपार्टमेंटाक एक व्हायट नोट येवपाक जाय, एक प्रेस नोट करपाक जाय तुमी की इतलो तुमी रिफंड अमाउंट केला, इतले बिल एक्सेस बिल जालो तो अमाउंट लोकांक करपाक जाय गोंयच्या लोकांक, आनी तुमी तो रिफंड केला म्हणून। देव बरें करूं।